आपल्यान म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेन दुनिया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारगां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोतकोती तारगां आमी चोरलां तूं देव सोदवेदार भियोन पूण मोगान आयल्या ह्या वेळार पाय कोर किरकोळ काळजां आमची दोया दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार पाय कोर किरकोळ काळजां आमची दोया दिवंक तुका एक मोगाचो नमस्कार. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयण्यानो, आयज दोगो भयण्याच्यो आमी उगडास करता जी सोंपल्यार एक वरस जालें. मिसीस मारिया जुलियाना फेर्नांदीस, गांववाडी अंजुना, आनीक मिसीस रेजिना लेयतांव, महिम मुंबय. आमी दोग्यादनीक दोनूय देसावान हे मीस आमी समोरमता आनी तांचे खातीर खेरीत भाशेन मागता देवान सगलीं तांची पातकां भोगसूंक आनी सासणाचें जिवीत तांकां फावो जावंक आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो हो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणो, कुशालकाय खूंय आमी सोदूंक वेदेल्या काय उपास केलो जाल्यार कोरी कुशालकाय आमकां मेवतली काय असलोच प्रश्न आयज देवाच्या उतरांतल्यान आमकां आयकूंक मेवतलो. आनी कोरी कुशालकाय मोगाच्या भावा भयण्यानो, जेजू सोवें आसा. जेजू आमचे काळजांत आमच्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या समुदायांत हे सोबेंत आसो पर्यान हांव कुशाल. केन्ना म्हजी कुशालकाय बिगडटा जेन्ना हांव पातकांत जियेतां. हे पातका वरवीं आमी देवा सोडशिल्ली पयस वेता तेन्ना तो दूख धरुया आनी पातकाचें बोगसणें मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून सोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या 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 काकूतको सोम्या सोम्या काकूतको क्रिस्ता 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 काकूतको क्रिस्ता क्रिस्ता काकूतको सोम्या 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 काकूतको सोम्या सोम्या काकूतको. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाळाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या स्वताच्या उजवाडांत
आमकां सदांच जे शिकोर आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देवचे सगळें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तंबू हांव नव्यान उबारतलो, ताच्यो वेरो सारक्यो करतलो आनी गोर्तोन जालोलो तो नव्यान उबो करतलो आनी आदी आसलो तसो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन एदोमाचे उरलोल्यांक आनी जांचेर म्हजें नांव उचाल्लोलें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक ती आपल्या ताब्यान करतली. अशें सांगता तो सर्वेस्पोर आनी तो ते शांती पावयतलो. पळयात, असले दीस येता, सर्वेस्पोर उलयता, की शेतां नागरिना फुडें पीक येतली आनी रोयना फुडें दाकांचो रोस मेलतलो. पर्वतांचो नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगरा वयल्यान तो व्हांवून वेतलो. तेन्ना इस्रायल म्हजे पोरचेक हांव परतून तिच्या देसान हाडटलो. मोडलेलीं शारां ती नव्यान बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाकां मोळे लायतलीं आनी सोरो पियेतलीं. पोरसूं लावून तांची फळां खातलीं. हांव तांकां तांचेच देसान व्हरून लायतलो आनी हांवें तांकां दिला ते देसांतलीं कोण तांकां उमटून काडचो ना. हें सांगता तो सर्वेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतर हें. देवाचे वडूक कर. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सगळीं म्हणोया. सर्वेस्पोर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर सांगता ते चिंतून दिवन आयकात. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक, आपले भक्तांक, सगळे काळजान आपणाशी परतोल्यांक शांती. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वासपण एकामेकाक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेता. विस्वासपण भुमींतले उपजतले आनी स्वर्गांतान आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पोर म्हणटा आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफल पिकाल. नीट चलून येतले ताचे मुखार, ताची पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. सर्वेस्पोर आपले पोचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार. Zoi Sorvespora, Zoi Sorvespora, Zoi, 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 Zoi. Zoi Sorvespora, Zoi Sorvespora, Zoi, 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 Zoi. सोमी म्हणटा म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां ऑल्कोतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Zoi Sorvespora, Zoi Sorvespora, Zoi, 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 Zoi. Zoi Sorvespora, Zoi Sorvespora, Zoi, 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 Zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावाचे सीस जेजू चडशे आयले आनी ताणें म्हणलें, आमी आनी फारिजेव उपास करता, पूण तुजे सीस करिनात ते कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसासोर न्हवऱ्याचे पावणे दुखांत आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. पोरण्या आंगोसराक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगोसराची सुटां ओडून काडटा
आनी फाळो ओदीक विकोट जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुरल्यांनी बोरिनात. बोरीत जाल्यार बुरली फुट्टून सोरो व्हांवतलो आनी बुरल्याचोय इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी बोत्तात आनी दोनूय बोरी उरतात. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमाने वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, स्नान जातार जुवांवचे शीस आनी फारिज्यो उपास करतात. तुजे शीस उपास कित्याक करिनात हो विचार जेजू घालतात. स्नान जाता जुवांव एक व्हड प्रवादीक. ताची चिंतना ताचें मन न्हेसपाचेर नासलें, ताचें मन जेवणा खाणाचेर नासलें, आनी जावंक पुरो ताचें शिसूय ताचें जिवीत जियेतालें. फारिज्योय उपास करताले. जेन्ना हो प्रश्न जेजू घातलो तेन्ना जेजू काय बरो तांकां जबाब दिता. जे मेरेन न्हवरो तांचे सांगाताक आसोसोर तांच्यान उपास करूंक जायना, ताणें दूख करूंक जायना. म्हणटच मोगाची भाव भयणो, इसायास प्रवाद्याचे पुस्तकांत आमकां मेवता इस्रायल पोरसा देवाक न्हवरो कसो वळखतात. तांकां देव न्हवऱ्या सारको. म्हणटच जेजू आपणाकूच न्हवरो कसो सयर करता आनी म्हणटा हो न्हवरो आपूण आसोसोर कशी भाशेन ताणें दुखांत रावंक जाता. मोगाचे भाव भयणो, जेजूचें काय बरें उलोवप. जसो देव इस्रायल पोरजीचो मोग करता, देव इस्रायल पोरजीचो न्हवरो आयज तुजो आनी म्हजो जेजू न्हवरो जावन आसा. आनी जे मेरेन जेजू म्हजे सांगाताक आसा, म्हजे काळजान म्हज्या जिवितान तो जियेता, म्हाका रडण्याची गरज ना. बोगोर जाल्यार हो देव म्हजो, हो जेजू म्हजो म्हाका करी खुशालकाय दिता. एका दिसाक ताका ताचे सोडशिल्ले काडून वेतले, एका दिसाक तांचे सोडशिल्ले ताका काडून व्हरतले. म्हणटच मोगाचे भाव भयणो, ह्या आधुनीक काळार आमी चिंतुया. आमकां खुशालकाय आमी सोदूंक वेता. जेन्ना जेजू विरेत आमकां खुशालकाय मेवना, त्या मनशाची परिस्थिती कितें जाता? तो मनीस दुखांत आसता, तो मनीस निराशी जाल्लो आसा, तो मनीस फ्रस्ट्रेट आनी डेस्परेट जाता. आनी ह्या खातीर ह्यो सुइसायड केसीस जायते फावटी मोगाचे भाव भयणो देवा विरेत, जेजू विरेत जियेतेल्या मनशा सवें आसा. कारण ही मानसीक पिडे वरवीं तो मनीस मोर्नाचो गुलाम जाता, दुखाचो गुलाम जाता. पूण ज्याचे जिवितांत जेजू आसत, तो आपले कोश्टा मोन्नांत पासून तो मनीस खुशाल जावंक सोदता. कारण तो मनीस जेजूक घेतलो, जेजू सांगाताक जियेतलो. चिंता हें संवसाराचें 2 दिसांचें जिवीत, म्हाका आनीक एक जिवीत आसा. खूब जेजून म्हाका हाडलेलें ताचे कोश्टा मोन्ना वरवीं तें जिवीत म्हणल्यार पुनर्जिवनपणाचें जिवीत. आनी आयज मोगाची भाव भयणो, जेन्ना मारिया जुलियाना फेर्नांदीस आनी तशेंच रेजिना ही सोंपल्यार 1 वर्स जालें, जाल्यार मोगाचे भाव भयणो, रेजिना लेतांव आनी मारिया जुलियाना आयज जोरी तर जेजू सांगाता खुशाल ती आसली जाल्यार आयज हे सासणाच्या जिवितांतूय ती खुशालकाय भोगतात. तर मोगाचे भाव भयणो, कोरी खुशालकाय देवा सोवें आसा, कोरी खुशालकाय जेजू सोवें आसा. म्हणटच आमी खुशाल जातले जाल्यार जेजूक चिटकून रावया, जेजूक वेंग मारून रावया आनी कोरी खुशालकाय अणभवया. आनी हेच देण्या वरवीं सासणाचें सूख भोगूंक हे आशेन आमी जिवया. म्हणटच आमी बोरवंशाची मनशां जावया, जे बोरवंशान पयल्या वाचपांत आमोस प्रवादी म्हणटा देवाचो संदेश इस्रायल पोरजेक हो बोरवंसो दिता आनी हो बोरवंसो हे इस्रायल पोरजेक खुशालकाय हाडटा. तर मोगाचे भाव भयणो,
ह्या नव्या जिविताची कुशालकाय बघूंक ह्या बरवर्षान आमी जिवया आनी कुशालकाय आयच्या दिसाक आमी अणभवया. आमेन. आमचे लागीं दिवंक तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रितून कोता वेदी तिचे तुका समोर पिता संसारांतली सर्वां सोसली मोगल बापा घे तूं मानून हेच आमगेलें वळूणेपण ताटान कालसी दिता घालून तुका आमचें हेचीं व्हरपण मोगल बापा घे तूं मानून हेच आमगेलें वळूणेपण ताटान कालसी दिता घालून तुका आमचें हेचीं व्हरपण. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या आताच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भोक्तीची सेवा ही आमी मागता तुमचे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसून आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळ आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. तुज्या वकायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोळ तुवें रोचली. ताचे चोरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान कोट्टा तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाखाणटा तारोन मेळलेली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका तळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भोगताची सोबा. देखून सगल्या देवतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Darbaraco, सर्वेस्पर तूं. Povit, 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 Darbaraco, सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाळताचो गूट पोरगोटोया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी इकासितले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान सो आमी तुजें मरण पोरगोता. बापाजीच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता आनी हो जिविता सोडो आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगो शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळे आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुजे चाकोनी मारिया जुलियाना फेर्नांडीस तशेंच जे रेजिना लयताव तांचे काकूत कोर आनी तांकां ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या जगतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे परसोळेत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेसाची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे दयाची मे सांगाती बागेवन जुसेत चोपती बागेवन तूं धरून तुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वोंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्यान धीर धरुया. कोरी कुशालकाय आमच्या न्हवऱ्या सोवे आमकां मेवता. तोच तो देव आमचो न्हवरो ताका चिटकून रावची गरज आसा. हीच कुशालकाय आमकां फावो जावंक त्याच आमच्या न्हवऱ्यान शिकयल्लें प्रार्थन ह्या वेळार सांगाताक आमी उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडमुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या ण्यांक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतो जेजे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमचेर पातकाचे न्हय पोसोबेचे बाळताचे दिसकाल आमचे कुशे पोरनिका शांती दी आनी तुस तिका एकवटान सांबाळ जोची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत को आमची काकलूत को देवाचे शेरे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत को आमची काकलूत को देवाचे शेरी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. मोगाचें नांव कुशाल सांत धा सांत दुखे सांत ना सांत ही म्हणणी कुशालकाय हे जेजूंत आमकां मेवता. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुमचे भितर तुझे पावना पुणच्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची करून रोखत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सोबें जिवंत जेजू जियेता हें मागणी करुया ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Da quel ailea moja bapa, ti sambalta mai moga. O di formo kochamona fante benta goche mapa. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Gesù da quel ami fate, tacia jivana mi jivi. Auti da quel tu mi fate,
मोचे सोवे रिगून रावचे वेलीक ना रिगलोले फाटे निफोद जातले सुकून वेतले Jesu dakwil आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी Jesu dakwil आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सरपोद वेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद देवंक तुमचेर आनी उरूंक तुमचेर सदांकाल. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Mozo fatlo kuru tuci koshi zalia tuzo kuri suba solje moji patlia Mozo fatlo kuru tuci koshi zalia tuzo kuri suba solje moji patlia आपणाच्या जीवाचो जोमुनिस्मो कोता आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासना गोगडायता आपणाच्या जीवाचो जोमुनिस्मो कोता आपलो जीव कोऱ्यांनी to sasna kograita Mozo padla kuru tuci koshi zalia tuzo kuri suba Solje moji patlia